नमस्कार, हांव सिद्धेश आचार्य देवकृष्ण संस्थांचो पुजारी। आज आमचो रातकालो जाता। रातकालो ताजे विशेष तुमकां सांगता। ताज्या पयलीं नवरात्र जशें सुरू जालें, नवरात्र सोंपून हांगा दशमी दिसाच्यान आमचो काकाड्याचे अर्थ आनी हरिजागर सुरू जाता। डेली सकाळीं 5:30 ते 5:45 देवूळ उगडून काकाड्याचे अर्थ दाखप आनी मागीर निर्माल जशें जालें की हरिजागर म्हणजे कातल्यो आनी फोव हो देवाक निवेद दाखोवन प्राकारान आर्त भोंवडप असो डेली आमचो दशमीक सुरू जाता आश्वीन। तो आज कार्तिक द्वादश हो आज लास्ट हरिजागर जाता। आज द्वादशी दिसा आमगेलें कितें जाता की देवाक हाजी आमची ताज्या पयलीं कितें आसता, जी तुळशी काश्टाची जी मूर्त आसा ती वर्सांच्यान एकदांच रंगयता। ती आयच्या दिसा म्हणजे एकादशीक ती व्हरता। हांगा आमचो नारायण भगत म्हणून आहा तांच्या घरान ती व्हरप आनी ते रंगयता मूर्ती। ती एकादश आनी द्वादश ती तांच्या घरान उरता मूर्त। फक्त नैवेद्या वेळार ते देवळान हाडटा, परत आरती जाल्यो की घरा व्हरता। अशी रंगोवन जातकर आज रातची ती हाडून देवळान दवरली की रातच्यो आरती जाता। मागीर तुळशी लग्न जाता। देवाचें तुळशी लग्न जाल्या नंतर देवाची आयच्यान पालख्यो सुरवात। आमच्या हांगा 4 म्हयने पालख्यो बंद आसता चातुर्मासाक। ते आयच्यान पालखी सुरवात म्हणजे आज 2 दीस हो काल्याचो उत्सव, द्वादशी आनी त्रयोदशी। तो आज पालखी फिरोन आयली की देव चौखार बसता। ताज्या नंतर कालो सुरवात जावपाक कालेकार जी मंडळी आसा ती हांगा येवन तांकां सांगणें करून ती कृष्णाची मूर्ती तांचे कडेन स्वाधीन करप। ताज्या नंतर ती थंय ते आसनाचेर बसोवन मेकअप तांचो सुरू करता आनी ताज्या नंतर सांगणें करून प्रत्येकाक तिबो लायता आनी देवा वयलो प्रसाद दिता आनी काल्याक सुरवात करता। आतां हरिदास तो आसा, भटजी आसता, ते मंटपान वचून काल्याक सुरवात करता आनी ताज्या नंतर गजानन म्हणजे गणपती थंय प्रगट जाता आनी गणपती प्रगट जाल्या नंतर गणपतीची पुजा अर्चा जाता आनी अर्थ जाता। आनी ताज्या नंतर एक सोंगां म्हणजे संकासूर म्हण, मागीर शारदा म्हण, ताजे एक तांचो पाठ जाता। मागीर कृष्णाचो जन्म जाता, पायणो जाता आनी विशेष म्हणल्यार आतां तुमी पळयलां आसतलें रात जाता तरी कोणा भुरगीं ना, ती आवर्जून हांगा दंपत्ती येता आनी ती सामके 2 तास 3 तास हांगा बसता ती कृष्ण भोंवतेन घेवपा खातीर। आनी ती हांगा बसून जाल्या नंतर पायणो जसो जालो की प्रत्येकाच्या हातूंत माणयेन तो कृष्ण दिता, सांगणें करता आनी तांकां प्रसाद दिता। आनी मागीर फुडल्या वर्सा ती भुरग्याक घेवन हांगा येता। अशें खूब जाल्लें आसा देवाचें। मागीर ती दर वर्सा पांयां पडपाक भुरग्याक हाडटा। असो हो काल्याचो हो रातचो मागीर 2-2:30 जाता कालो सोंपता म्हणल्यार। मागीर दुसरे दिसा परतो दनपारां 3:30 इशारत जावन परतो देव चौखार बसता आनी हांगा हातरपडो घालता। पयलीं हातरपडो आसतालो पळय बांबूचो, ताजेर फोव घालप आनी सांगणें करप आनी धंय घालून ते फोव कालप आनी लाडू करप। ते लाडू करून देवा कडेन हांगा दवरप। ताज्या नंतर पयलीं गवळण कालो जातालो। आमचो आमोणकर आशिल्लो पळय तो गवळण कालो करतालो आनी ताज्या नंतर गोपाळ कालो म्हणजे कृष्ण जे खेळ खेळटालो ते खेळ करप, दही हंडी फोडप आनी वयल्यांच्यान पयलीं लाडू उडोवप आशिल्ले। ते आतां आमी कितें करता, शास्त्र हांगाच्यान 4 लाडू उडयता आनी मागीर सगळ्यांक वाडटा आनी ते लाडू जशे सगळे जाल्या नंतर देव पालखेन बसून न्हांवपाक तारीर वता आनी थंयच्यान न्हांवन प्रत्येकाच्यो देव आरती घेवन देवळान येता। ताज्या नंतर देवा आरती जाता, सांगणें जाता आनी हो काल्याचो उत्सव समाप्त जाता। अशे तरेन हो आमचो कार्तिक मासांचो रातकालो आनी गवळण दिसाचो कालो हे जावन समाप्त जाता।